शैलेश बाब, तुमचो येवकार आहा आणि असे एक प्रश्न निर्माण येयल्ले आहा की आमी सांगूंक सोदता. आमी खूब फावटी तुमचे व्हिडियोज पळयले सोशल मिडियाचेर, हे की तुमी सदांच एक सामाजीक कार्य करता, एक सोशल वर्क करता, लोकांच्या पर्यंत पुलीस स्टेशनाच्या पर्यंत तुमी लोकांच्या गरिबाच्या घरा सुद्दां वयता. तुमकां एक कशें हें दिसलें की तुमी एक कार्यान फुडें वचूंक जाय म्हणून? आनी तर एक मोटिवेशन कोणी दिलां तुमकां? देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमी स्पेशली संडे आसून म्हाजे कडेन आयले आनी म्हाज्या कामाची कृतिकाय केली. मना काळजाच्यान तुमच्या सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. फैजूल बाब, तुवें म्हाका क्वेश्चन केलो की हें कशें सुरू जालें. हांव उगडास करून दिता. तुमी जाणा आसतले फाटल्या थोड्या वर्सां पयलीं एक व्हडलो बाड कशी आयिल्ली आनी सगळे बुडलेले. उगडास येता तेन्ना हांव कर्नाटकान एका जाग्यार आशिल्लो आनी थंय म्हजो एक क्लायंट म्हाका म्हणपाक लागलो सगळे बुडला, जेवण खाणाचो प्रॉब्लेम आसा, कशें कितें. तर जेन्ना हांवें ती परिस्थिती पळयली आनी म्हटलें ओके, चड ना न्ही, दनपारां लंचाक 10,000 बिरयानी आनी रातच्या लंचाक डिनराक 10,000 बिरयानी, अशें करून ह्या कामाची हांवें सुरवात केल्ली. म्हणजे कोण तरी बाबडो अन्ना खातीर हें जाता आनी आमी खंय तरी बसून सुशेगाद जेयता खाता, हें म्हाका खंय तरी पटलें ना. आनी हांवें क्लायंटाक म्हटलें हय, हांव मदत करपाक रेडी आसा. आनी त्या दिसा पासून ह्या म्हाज्या सोशल वर्काक सुरू जालो. आनी ते तुमी तुमच्या आईच्या नांवारूच धरलेलें आहा न्ही ट्रस्ट? ना, तेजें बी सांगता हांव. कशें, म्हाजी आई जी आसा, म्हणजे आमकां आवयन म्हाज्या एकूच शिकयलें की दारान कोणूय येवं, केन्ना ताका उपाशी परत धाडपाचो ना. आनी आयज म्हाजी आई वचोन 4 वर्सां जालीं, 4-5 वर्सां जालीं. आईच्या नांवानूच हो म्हाका ट्रस्ट सुरू करपाचो आशिल्लो म्हणून हांवें हें नांव. ट्रस्टाचें नांव कितें तरी आहा न्हू? सौ वासंती विठू गांवस चॅरिटेबल ट्रस्ट. वासंती विठू गांवस हें म्हाजें आईचें नांव. विठू गांवस हो म्हजो बापूय. म्हणजे शॉर्ट फॉर्मान म्हाका सांगपाचें आसा, हो जो ट्रस्ट आसा हो म्हाज्या आवय बापायच्या नांवान हांवें सुरू केलो. आनी फुडें आनी तुमी कितें करूंक सोदता, मिन्स इन फ्युचर? तुमकां हें दिता हांव, बारीकशी म्हायती दिता. हो ट्रस्ट सुरू केल्लो तेन्ना हांवें खूब लोकांक मदत केल्ली, हेजे व्हिडियोज सुद्दां आसा. पण मागीर आमी विचार केलो की आमी समाजा खातीर वावरपी जे घटक आसा, फॉर एग्जाम्पल पुलीस डिपार्टमेंट, फायर फोर्स, एक्सायज म्हण नाका, फॉरेस्ट म्हण नाका, म्हणजे हे जी डिपार्टमेंटां लोकां खातीर वावुरता तेंच्या खातीर कितें तरी करप. तशेंच सर, तुमकां एक क्वेश्चन विचारता, हेतून मदत उलयता. हेतून कितें आसता सर, तेतून सरकार कितें तरी सपोर्ट करिना म्हणून तुमी करता काय? ना, तशें कांय आसना. कारण प्रत्येक ट्रस्टाक न्हू तेंचे नॉर्म्स आसता की बाबा तुमी करतले कितें. तेतून आमी नॉर्म्स अशें घेतलेले की आमी पुलीस डिपार्टमेंटाक सपोर्ट करतले, जी बाकीची डिपार्टमेंटां जी पब्लिका खातीर वावरता तांकां सपोर्ट करतले. तशेंच आमी भुरग्यांक सपोर्ट करतले, गरिबांक सपोर्ट करतले, ऑर्फनेजीस, अनाथालय. हे नॉर्म्स आमी एका बी टीक करून रजिस्ट्रेशनाक दिल्लें आनी अकॉर्डिंगलूच म्हाजो ट्रस्ट हें काम करता. आमी तुमकां खूब फावटी पळयलां सर की तुमी गरिबांक राशन बिशन दिता आनी ही हॅप्पी गजाल आहा, हे लोकांक मनापरून आवडटा. तुमी तुमचे ट्रस्ट अशेंच चलूंक जाय लोक म्हणटा. आनी तुमी आनी कितें इन फ्युचर आनी कितें एडिशनल? पळय, सद्या आमी उपक्रम सुरू केल्लो पळय तो CCTV कॅमेरा. म्हणजे आमचें अशें एक विजन आशिल्लें की जी आमची चेडवां बायलां आसा हेंचें प्रोटेक्शन आमचे गोवा पुलीस करता, ते सक्षम आसा करपाक. पण तांकां एडिशनल बुस्टर, एडिशनल सपोर्ट हो दिवपाचो जेन्ना आमी थरयलें. आनी तुमकां एक सांगता, उगडास आयलो. 2021 हांगा आमच्या ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाक एक PI आशिल्लो, दत्ताराम राऊत म्हणून. एक दीस तेज्या वांगडा हांव बसलोलो आनी ताणें म्हाका हें सांगलें की म्हणपालो तुमच्या सारक्या बऱ्या सोशल वर्करांनी हें एक्चुली काम करूंक जाय. आनी तेन्ना हांवें फैजूल बाब तें मनान घेतलेलें. सो हे CCTVची जी आयडिया आशिल्ली ही म्हाका पुलीस इन्स्पेक्टर दत्ताराम राऊत
हाणें दिल्ली आनी ही एग्जिक्यूट करपाक म्हणजे कशें आसता जेन्ना आमी सरकारी हितून जेन्ना इन्वॉल्वमेंटाक येता तेन्ना खुबशे पेपर्स आसता, खुबशे परमिशन आसता. हेका म्हाका सपोर्ट करपी म्हणटा तो डेप्युटी सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस सागर एकosकर. पावलो दोतोर तूं इतकें बरें काम करता समाजा खातीर तर आमची तितकीच रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमीच कित्याक आमी सुद्दां पुलीस आसून आमी सुद्दां तुमकां मदत करपाक हेतून तयार आसा. आनी ह्या सागरा खातीर म्हणजे जितके एफर्ट्स ट्रस्टान घातले तितकेच एफर्ट्स सागरान आनी तेजे जे PI म्हणजे आमचो दिनेश गडेकर आनी राहुल परब यांच्यांनी घातले आनी बिचोले डिव्हिजन आमी कंप्लीट केले. सांगपाचें तात्पर्य इतकेंच आसा अशें ना की ट्रस्टान एकट्यानूच केलें, हेतून हातभार आमकां पुलिसांनी सुद्दां लायलो आनी हेज्या खातीर सागराचें मोठें काम. पण तशेंच जर आमी पळयलें तर आमचे आदले SP नॉर्थाचे नितीन वाल्सन हेजो एक बरो एक हें आसता, विजन आसता. हांव प्रत्येक खेपे जेन्ना तेजे कडेन बसलां तेणी म्हाका कितें तरी नवें सांगलां. हे जे सॅनिटरी पॅड डिस्पेन्सर आनी डिस्पोजल आमी पुलीस बायलां खातीर हो जो इनिशिएटीव राबयलेलो हो IG ओमवीर सिंग आनी नितीन वाल्सन हेंच्यांनी आमच्या मुखार हाडलेलो आनी तेंच्यांनी आमकां म्हटलेलें तुमच्या कडेन जाता जाल्यार ह्या बायलांक मातशी मदत करपाची. सो हेंच्या वयल्यान म्हणजे सांगपाचें हें इतकेंच आसा की आमचे कडेन एफिशियन्स पुलीस ऑफिसर आसा जे समाजा खातीर बरे नजरेन वावरपाचें काम करतात आनी ह्यांच्या ह्या कामाक आमी एप्रिशिएट जावन हेंकां ही मदत आमी पावयता. ह्यो ट्रस्ट जो आहा हेजो फावंडर आनी चेअरमॅन प्रेझेंटली कोण आहा? दामोदर बाब एजो फावंडर हांव अशें म्हणूं येता तुज्यान बिकॉज म्हाजीच आवय आनी चेअरपर्सन जी आसा ती म्हाजी घरकान्न म्हणजे नेहा शैलेश गावस. तुमी नांव आयकलां आसतलें. ते एज अ चेअरपर्सन. ह्या फिल्डान ट्रस्टान एज्युकेशना खातीर कितें बेनिफीट आहा? एज्युकेशना खातीर हांव तुमकां सांगता दामोदर जे बाब पुवर भुरगीं आसता. बरोबर आसा. तुमी पळयात कस्तुरबाच्या भुरग्यांक आमी बस पासींतल्यान बॅगां, रेनकोट, सत्र्यो, कंपास बॉक्स, टिफिन बॉक्स हे त्या भुरग्यांक आमी प्रोवायड केल्ले. तशेंच थोडे भुरगे आयडेंटिफाय केल्ले विश्वेश करपे, सलीम शेख आनी सागर एकosकर ह्या लोकांनी न्हू थोडे गरीब भुरगे आयडेंटिफाय केल्ले. ह्या भुरग्यांक सुद्दां आमी सेम म्हणजे सत्र्यो दिल्ल्या, बॅगां, बुकां, कंपास बॉक्स, टिफिन बॉक्स. म्हणजे तुमकां सांगपाचें थोडक्यात तर ह्या गरीब भुरग्यांक इवन मांद्र्या जे हायस्कूल आसा दत्ताराम राऊत आहलोलो म्हाज्या वांगडा तेन्ना ते स्कुलाच्या भुरग्यांक सुद्दां हांवें हें सगळें पावयलेलें आसा. म्हणजे म्हाका म्हणपाचें इतकेंच आसा की प्रत्येक वर्सा 2,000 ते 3,000 भुरग्यांक हो बेनिफीट आमी पावयता. आनी कॉलेज जी आसता जी हायर सेकंडरी तितून खुबशीं गरीब भुरगीं आसता, गरीब फॅमिली आसता, तेंच्या खातीर कितें बेनिफीट मेळपाक शकता? जेन्ना तुवें आतां तें म्हटलें तशेंच खुबशीं भुरगीं आसा कॉलेजीची. हांव सगळ्यांची नांवां घेवचो ना जेंकां फायनान्शियली डिफिकल्टीज येता. हे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतलीं भुरगीं तांकां आमी फायनान्शियली मदत भरपूर केलेली आसा. बट ते हांवें म्हाज्या खंय सोशल मिडियार घालूंक ना. आयज सुद्दां हांव तेंची नांवां तुमकां ओपन करचो ना. आनी सर म्हाका एक सांगात तुमचो जो ट्रस्ट आनी एका कोणाचो सपोर्ट आहा असो ट्रस्ट दुसरो ट्रस्ट बीन असो सपोर्ट बीन? ना आतां पर्यंत म्हाका कोणाचो सपोर्ट ना कोणाचो 1 रुपया आमी घेतलेलो आसा. देवा कृपेन हांव कॉर्पोरेटान प्रॅक्टीस करता. आयज हांव तें ओपन करता. थोड्या लोकांक दिसता कितें कोर्टान गेलो तरच एडवोकेट. चेंबर प्रॅक्टीस आसता एडवोकेटांची, लॉबी प्रॅक्टीस आसता, कॉर्पोरेट प्रॅक्टीस आसता. खुबश्यो गजालींचेर लोकांचे अवेरनेस आशिना. तशेंच हांव कॉर्पोरेटान आसा. खुबश्यो NBFCs म्हाजे कडेन आसा आनी वी आर डिलिंग विथ दॅट अँड आय एम हॅव्हिंग गूड इनकम आउट ऑफ. आनी हेच्या पासून जो कितें देवाच्या कृपेन म्हाजे कडेन पयसो येता ह्या पयशांनी आमी गरिबांक जाता तितकी मदत. तुम्ही एक कितें संदेश दिवंक सोदता आतां सद्या तरी की एवरी टायम यू आर वेस्टिंग युअर ओन मनी त्या लोकांक तुम्ही सपोर्ट करता असो तुमकां कितें तुमचो जो ट्रस्ट आहा ताका कितें रेजिस्ट्रेशन अशें कितें समजावंक ना कितें म्हटलें ते एक तुमी गव्हर्मेंट कितें सपोर्ट मागूंक सोदता? ना आतां पर्यंत आमच्या मनान तसलें कांय ना.
आमी आमचे कडेन जशें जाता तशें हें काम चालू दवरलां. थोडक्यान सांगचें म्हटल्यार मेन आमी जेन्ना धरलेले ते पुलीस डिपार्टमेंट. हांव तुमकां 2 उतरांन आयज एक्सप्लेन करता. हे पुलीस डिपार्टमेंट जेन्ना हांव एका पुलीस स्टेशनाचेर गेलो पयलें की फक्त मॅट्रेसीस आसा, वयर कांय ना, उशी ना, कांय ना, कांय ना. आतां पुलीस म्हटल्या उपरांत काय आमी ताका पुलीस म्हणून पळयनासतना एक मनीस म्हणून पळोवपाक जाय, मनीसपणाच्या दृश्टीन पळोवपाक जाय. आतां जेन्ना ते विचार केले फैजूल बाबायन तेन्ना आमी अशें थरयलें गोंयांत जितकी पुलीस स्टेशनां आसतलीं आनी तेजेर जितके स्टाफ आसतले त्या प्रमाणे आमी बेडशीट, पिलोज आनी पिलो कवर्स हे तांकां दितले. म्हणजे खंय तरी तेंचो एक रेस्ट घेवपाचो तरी एक पर्याय जातलो. आनी ह्या कामाक सुद्दां दत्ताराम राऊतूच हें आसा, कारण तेणी जेन्ना ही परिस्थिती दाखयली म्हणून आमी फुडें पावले. आनी ह्या म्हाज्या कामाक नॉर्थाक आनी सावथाक म्हणजे जितकी सब डिविजनां नॉर्थाक आसा आनी जितकी सब डिविजनां सावथाक आसा ह्या सगळ्या डिविजनाचेर हें आमी पावयलां. सामान जें आसा उशांची कवरां आनी बेडशीटी. ओके शैलेश बाब, एक प्रश्न विचारपाचो म्हणजे नारी सशक्तीकरण ह्या फिल्डांत ह्या क्षेत्रांत तुमी तुमचो कितें योगदान कितें आसा ह्या तुमच्या ट्रस्टाचो? करेक्ट. नारी सुशिक्षीकरण हेजेर आतांच आमी उलयलेले आसा आनी रोखडेच आपूण कोण, आपली संस्कृती कितें, आपलो कल्चर कितें हें आमी हेची शिबीर घेवपाचें आसा. आनी हितून आमी भुरग्यांक आनी बायलांक आपयतले. आनी आमचे जे इंडियन म्हणजे आमचे देशी जे कल्चर आसा म्हणजे शिवाजी महाराज म्हणनाका, तेज्या उपरांत रांगोळी म्हणनाका, तेज्या उपरांत कला हितून भजन म्हणनाका, देवाचे श्लोक म्हणनाका, ह्या बाबतींत आमी तांकां सुशिक्षीकरण करपाचें थरयलेलें आसा. कारण आमी आयज पळयता की हे जे मॉडर्न दिसान दीस आमचे हे जे देश आसा, आमचे जे लोक आसा हे मॉडर्न जायत गेलेले आसा. आयज आमी भुरग्यां भितर पळयत जाल्यार आमी शुभम करोती म्हणटा ल्हान आसतना. आयज ही भुरगीं म्हणनात, हेजें ज्ञान तेंच्या पर्यंत पावलेलें ना. सो आयज आमकां खंय तरी फील जाता की आमी ज्या देशांत रावता त्या देशाची संस्कृती खंय तरी विसरून आमची भुरगीं मॉडर्न आनी वेस्टर्न जायत वयता. सर हेच्या खातीर आमी हे शिबिरां आतां घेवपाची थरयलेली आसा. जितून तुमी प्रश्न बरो हाडलो. ऑफकोर्स हेतून म्हाका तुमची सगळ्यांची मदतूय लागतली. शैलेश बाब, आनी एक क्वेश्चन विचारपाचो आशिल्लो म्हाका, प्रश्न विचारपाचो. ब्लायंड्स आसता पळय त्या फिल्डांत तुमचें योगदान कितें आसा? क्लियर करता. आतां पर्यंत आमी 35 ब्लायंड म्हणजे युजली इम्पॅयर्ड फॅमिलीज आयडेंटिफाय केल्ल्यो. 35 फॅमिलीज जितून म्हणजे ओल्ड गोवान थोड्यो आसा, बिचोलेन थोड्यो आसा, म्हापसान थोड्यो आसा, फोंड्यान थोड्यो आसा. ह्या फॅमिलीक आमी 1 वर्स जालें सर, आमी ह्या फॅमिलीक 1 वर्स जालें रेशन मंथली ग्रोसरीज पावयता 35 फॅमिलीक आनी न चुकता पावयता. हेजे एविडन्स तुमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर विचारूंक शकता. तशेंच तुमी म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर विचारूंक शकता, बिचोले पुलीस स्टेशन, वाळपय पुलीस स्टेशन, फोंडा पुलीस स्टेशन. कारण ह्या सगळ्या लोकां कडेन सर आमी पावोंक शकना. म्हणून आमी एक अशें थरयलेलें की हे जे पुलीस आसा फोंडा, बिचोले, ओल्ड गोवा, आमी जे रेशन जे आसा हें तेंच्या कडेन दिता आनी ते व्हरून त्या लोकां पर्यंत पावयता आनी तेजे फोटोज आमच्या कडेन धाडटा. सर इट इज अबाउट ऑल कास्ट क्रिडाक सगळ्यांक हे करून हिंदू मुस्लीम सगळ्यांक पावयता. तशें कांय आसना. म्हाज्या हितून चडशे क्रिश्चन्स आसा. कशें आसा एक मनीसपण म्हणून हांव हें दिता. आतां तुमकां ह्या बाबतींत सांगचें म्हटल्यार हितून म्हाका सागर एकोसकर खूब मदत करता. तसोच पयलींचो SDPO फोंडा आशीश शिरोडकर, परेश नायक आसलेलो म्हापसा, मागीर शिताकांत नायक, आतां आमचो निखील आसा. हे लोक जे आसा हे म्हाज्या ह्या बऱ्या कामाक म्हाका सपोर्ट करता. म्हणजे हांव सगळ्यांच्या दारान पावोंक शकनासतना हांव सगळ्या पर्यंत पावता. हो एक पुलिसांचो म्हाका सपोर्ट आसता. सर सिनियर सिटीजना खातीर कशें कितें? सिनियर सिटीजना खातीर आमी फाटल्या दिसांनी विचार केल्लो, पण तो प्रोग्राम राबोवपाचो कसो हेजेर विचार करता आसतना स्पोर्ट्स एक्टिविटीन म्हणजे फुटसाल म्हणनाका, हे जे आमचे जे सिनियर कोण पुलीस आसलेले जे आतां रिटायर बी जाल्या किंवा बाकीचे सिनियर लोक आसा, आमचो विल्सन, तुम्ही नाव आयकलां आसतलें, विल्सन डिसोजा, एक आमचो DYSP, एक बरो मनीस. हेज्या आदारात आमी
ह्या लोकां पर्यंत सुद्धा स्पोर्ट्स एक्टिविटीन तरी त्यांच्या बरोबर आम्ही आसा. आता सर आमकां अशें दिसता की तुमी सक्षम आहा की सरकार सक्षम आहा? पण सक्षम हो आमचो देव आसा. सक्षम माझी आई आसा ज्याच्या आशिर्वादान आयज हें सगळें हांव करता. सरकाराचेर उलोवपाचें म्हाका कांय आसचें ना, कारण पळय सरकार प्रोटोकॉला प्रमाणे जे दिवपाचें तें दिता. ओके, आनी आमकां दिसता म्हणजे आमकां फील जाता की आमी कितें तरी करचें, आनी हे विचार करून आमी ह्या गव्हर्मेंटाच्या जे डिपार्टमेंट्स आसा ताका आमी सपोर्ट करता. सर तुमची कितें टीम आहा हे सगळे जे मॅनेजमेंट कंट्रोल करपा खातीर? ना, ते एक सांगता तुमकां, हे जे डिपार्टमेंट आसा पळय, पुलीस डिपार्टमेंट हो म्हाजो टीम धरतो. म्हणजे बऱ्या कामाक, माझ्या बऱ्या कामाक सपोर्ट करपाक हे पुलीस आसा म्हाज्या बरोबर, म्हाजी घरकान्न आसा, म्हाजो एक बरो फ्रेंड आसा सूरज म्हणून, आनी तुमी आसा सगळे जाण. आणि पब्लिकान कॉन्टॅक्ट बीन तुका कसो करपाचो? सपोज कोणाक जर नीट आहा, हेल्प आहा तर? ऑफकोर्स न्हू, तशें जर कितें आसा जाल्यार म्हाज्या पर्यंत कॉल येता. कित्याक ते पुलिसांक सांगतले काय तुमकां सांगतले? पुलिसा थ्रूच म्हाका कितकेशे कॉल येता, दोतोर एका मातसो हेल्प करा, तेका मातसो हेल्प करा. कारण कशें आसा पळय, जेन्ना तूं एकटो करूंक सोदता, आतां आमी म्हणटा पळय एकटो जेन्ना आमी मी म्हणून वयता पळय, तुमी युनायटेड करूंक सोदता. तर हांव युनायटेड सपोर्ट ऑफ गोवा पुलीस, आनी हेच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. डीजी जो आमचो आसा जसपाल सिंग, आयजी ओमवीर सिंग, ह्या लोकांचो सदांच होकार आसता म्हाज्या बऱ्या कामाक. सो आमी आरामात आमची ही सगळी कामां राबयता. थोडी पब्लीक जी आसता न्ही, पुलिसां कडेन वयपाक फाटीं फुडें जाता, म्हणजे अनकम्फर्टेबल फील जाता तेंच्या कडेन उलोवप या तेंकां आपली कसली फिलींग सांगप. तर असल्या परिस्थितीन तुमच्या कडेन कशें पावता? हांव 2 मिनटान हेजें क्लेरिफिकेशन दिता. आयज ही रेशन आसता पळय, हे पुलीस तेंच्या पर्यंत पावयता, व्हरून तेंच्या घरा पर्यंत पावयता. जेन्ना तेंचे प्रॉब्लेम पुलीस समजोंक शकता, तर हांगा मिसगायडींग भरपूर जाता. हे आमच्या हितून की पुलीस असले, पुलीस तसले, एक्च्युअल जे रूप आसता ते कोण पुलिसांचे दाखयना. सो म्हाजो एक हें आसा, तुमी कसलेंच हेजिटेशन धरनासतना डायरेक्ट वचपाचें, तुमचे ग्रिवियन्स आयकून घेतले. तुमकां दिसता की तुमचे ग्रिवियन्स कोण आयकना, तर म्हाज्या पर्यंत येयात. आय विल टेक दॅट मॅटर टू द पुलीस, आनी आमी प्रयत्न करतले की तुमची प्रॉब्लेम कितें आहा ते सॉल्व करून दिवं. शैलेश बाब, एजन बेस्ट कितें आसता बरं, तुमचो नंबर आमी डिक्लेअर केल्यार बरो जायना की दे कॅन कॉल यू? पळय, चेअरपर्सन म्हाजी मिसेस आसा, आनी तेजो नंबर आयज पासून हांवें खंय शेअर केलेलो ना. दुसरी गजाल, फेसबुकाचेर म्हाजी बायल ना ते, आनी म्हणजे तुमकां ते सोशल मिडियाचेर बी चड खंय गावचें ना. सांगपाचो हें इतकोच आसा, म्हाका खुबशे लोक वळखता. तुमी खंयच्या पुलीस स्टेशनार चला आनी तुमकां दिसता की बाबा पुलीस तुमकां एंटरटेन करिना, तेन्ना म्हाका सांगा. पण म्हाका पुराय विश्वास आसा आमचे पुलीस कोणाकूच एंटरटेन करिना अशें जायना. हे जे कितें चुकीचे मेसेजीस सोसायटीन जे आयज सर्क्युलेट जाता, दिस इज रॉंग. हेतून तुम्ही पुलिसांचें नाव खराब करता. ते म्हाजो एक हात जोडून विनंती आसा की नाव तेंचें खराब करचें न्हू, कारण कितके तरी गरीब लोकांची एड्रेस पुलिसूच म्हाका दिता म्हणून आयज तेंच्या ताळ्यार अन्न पडटा. कितके तरी गरीब भुरग्यांचो एड्रेसीस पुलिसांनी दिलेलो आसा म्हणून तांकां शिक्षणाक आमच्या कडल्यान मदत करता. आनी एक क्वेश्चन तुमकां प्रश्न विचारपाचो म्हळ्यार आजकाल तरणाटे सो दे टू ड्रग्स, सोरो हातून इन्वॉल्व आसा. ह्या क्षेत्रांत तुमी कितें तुमचें योगदान आसा? तांकां स्वावलंबी करपाचें, तांकां ह्या व्यसनाधीन आसा तातूंतल्यान तांकां परावृत्त करून एक नॉर्मल सिटीजन करपाक ह्या क्षेत्रांत तुमी काम करूं शकता. कितें तुमचें योगदान आसा? म्हाजे मनान खूब इच्छा आसा. हेज्या खातीर हांवें एक म्हाजो असो हें आसा की एम्प्लॉयमेंट सरकारान जास्तीत जास्त जनरेट करचो. आयज कितें जालां, भुरगे शिकलेले आसा, आयज भुरगे शिकून बेकार आसा. म्हणजे जो एम्प्लॉयमेंट गव्हर्मेंटान करूंक जाय तितको एम्प्लॉयमेंट सरकार म्हणजे गव्हर्मेंट त्या भुरग्यांक दिवंक पावना. तर आयज तेज्या खातीर खंय तरी पयशांची तडजोड करच्या खातीर हे जे नाका जाल्ले धंदे हे गोंयान खंय ना खंय सुरू जाता. हेज्या खातीर म्हाज्या मनान खूब कितें कितें आसा. आयज म्हणजे ओपन जावचें ना, पण तुमी क्वेश्चन केला
एक फुडल्या काळात म्हणजे येता त्या काळात ह्या खातीर भुरग्यांक बरे शिकवण दिवपाची तयारी बी आमची आसा आणि तशेंच ज्या भुरग्याचे जे क्वॉलिफिकेशन आसा ह्या क्वॉलिफिकेशनाच्या आदाराचेर एक डेटा रेडी करून हांव सीएमा पर्यंत पावून हेंचे ग्रिवियन्स आतां जशें तुमी सांगलें एक्चुअली असले प्रश्न सहजा येना. सो आय एम व्हेरी मच हॅपी फॉर युअर क्वेश्चन अँड आय एम आन्सरींग यू फ्रॉम माय हार्ट की हे जे गोंयचे आमचे भुरगे आसा ही फुलां धाकटी आयज कोणा खातीर तरी फुलां बिगाडटा आनी हेंचो कलर वयता आनी ती बुरशी दिसता. आमी कितें करपाक जाय तांकां वेवस्थीत खाद दिवपाक जाय, पाणी घालपाक जाय आनी ती तशी वेवस्थीत वाडोवपाक जाय. तेन्ना त्या फुलांक शोभा येता आनी खंय तरी ती शोभा सारकी दिसता. आयज ते शोभेक खंय तरी कलंक लागलेलो आसा, खंय तरी तेजेर काळोख पडलेलो आसा. सो म्हाजो सदांच म्हाजो प्रयत्न आसतलो ह्या भुरग्यांक बरी हेजेर हाडचो आनी तेजी सोबातकाय जी आसा ही संवसारा मुखार हाडची. देव बरें करूं ह्या प्रश्ना खातीर. आनी म्हाका दिसता इवन प्रमोद सावंतान सुद्दां म्हाज्या सारके जर विचार तकलेन हाडले तर असले प्रश्न केन्ना येवचे ना. देव बरें करूं ह्या. शैलेश आनी एक क्वेश्चन लास्ट. अशीच खूब तरे हार्नेस जॉब्स म्हणून आसता. हार्नेस जॉब म्हटल्यार कोणाचो बापूय मेल्लो आसता, कितें आसता आनी तेजी भुरगीं आसता, तांकां जॉब्स अजून सुद्दां मेळना बिकॉज वी हॅव कम थ्रू इट नाव. हेच्या बद्दल कितें म्हणूंक सोदता? पळय म्हाजे कडेन एक केस येयल्ली. ती पुलीस जेन्ना 2 एक्सिडेंट जाल्ले ती केस येयल्ली. इवन ते होमगार्डांची येयल्ली. हांवें प्रयत्न केले, आयज तेंची कामां जालेलीं आसा. असलेच जर कोण लोक आसा तर म्हाजो रिक्वेस्ट आसा तुमी तुमचे कितें ग्रिवियन्स आहा ते घेवन येवचे. आय एम देअर टू सपोर्ट यू. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें.